स्तोत्र 104 रोसनाराच्या मानांक गीत. ओतम्या मोज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा मोज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, तेजवंत आनी मोहिमेन भरलोलो. उजवाड प्रकाश फांकयतलो. माटवा भाशेन तूं मळब विस्तारताय. पावसाच्या उदका वयर तुजो निवास बांदताय. कुपांचो तुजो रोत काडटाय. वाऱ्याच्या पाकोट्यांचेर तूं चलताय. वारें म्हणल्यार तुजे दूत, उज्याचे जोगजोगीत बाण तुजे चाकर. प्रितूम तुवें तिचे बुन्यादीचेर थारायल्या. सासणाच्या सासणांक ती तीर गोट केलाय. दर्याचें आवरण तिका पांगरूंक दिलें. उदक तेन्ना पर्वतां वयर चडटालें. तुवें देंगसो घालय आनी उदक पळून गेलें. तुजो गडगड आयकून ताणें कूस मारली. पर्वतां वयल्यान चडून धांवून तुवें थारायलोल्या जाग्यार तें देंवून आयलें. सुकी जमीन नव्यान बुडयना जावंक तुवें ताका उतरवून नजो तसलो शिमो थारायल्यो. व्हळा फालक्यांनी तूं जोरी फुटोश्यो करताय. दोंगरा मदल्यान ते व्हांवून येता. सगल्या सावजांक पिवंक दिता. रानांतलीं गाडवांय तुवें आपली तान बागयतात. ताचे देगेक मळबावेलीं सवणीं आपले गोंठेर करतात. रुखांच्या खांद्यांचेर बसून केलबिलतात. तुज्या निवासा थावन दोंगरांचेर पावस घालताय. तुज्या मळबाचें देण्या जमीन दादुशी जाता. गोरवांक पोसूंक तुवें पांचवें तोंड उठपून करताय आनी मनशांक भुमींतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर तांच्या गरजांक तूं झाडां वाडयताय. मनशाचें काळीज कुशाल करता तो सोरो. तोंडाक पळजोळ दिता तें रसरशीत तेल आनी मनशांक गोठाय दिता तो उंडो. व्हड व्हड रूख सर्वेस्परान लायलोले. लेबनाचे देवदार दादुशी जायसर पावसाचें उदक घेता. तांचेर सवणीं आपले गोंठेर करतात. रुखांचे तोंगशेर रावतात केंसार. दोंगरांचेर बोकड्यांक मेळटा आसूर आनी कडपां मोदें लिपतात सोंशे. म्हयन्याचे म्हयने नेमूंक तुवें चोंद्र रचलाय. सुर्या आपलो अस्तमचो वेळ कळटा. तूं काळोख घालताय तेन्ना रात जाता आनी रानांतलीं सावजां हेवटेन तेवटेन फिरूंक लागता. शिवांचे पेटे गरजून शिकारी सोदूंक भोंवता. आपणाकूय खावंक घाल म्हूण देवा लागीं मागता. सुर्या उदेना फुडें ते परतून वेतात. आपल्या दोलींनी न्हिदूंक चल्ले. मनीस आपल्या धंद्याक लागता. सांज जायसर आपलो वावर करूंक चल्लो. कितलीं विचीत तुजीं कर्तुत्वां सर्वेस्परा. केलांय तें सगळें जाणवायेन केलांय. तुज्या रोचनांनी प्रितूम उपट भरल्या. हो पळय दर्या कितलो लांब रूंद. तातूंत फिरतात हिस्पा भायलीं जिवाणीं. व्हडे धाकटे प्राणी तातूंत भोंवतात. घुंवतात तारवां. तातूंत खेळटा लेवितान. तुवें रोस लायतो राखूस. फावो त्या वेळार तूं जेवण दितलोय म्हूण सगळीं तुजेर दोळे लावनूच आसात. तूं जेवण घालीत आसाय आनी तीं पुंजायतात. तुजो सदोळ हात उगडटाय आनी तांकां पोटभर मेळटा. तूं तोंड दांप मात तीं घाबरतात. तूं प्राण मात काड तीं मरून धुलींत परततात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार तीं रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय. सर्वेस्पराक महिमा सदांकाळ. सर्वेस्पराक आपली कर्तुत्वां संतोश मेळूं.
ताची नदर मात पडल्यार प्रितूम तोतोत्ता, ताचेर बोटूच लागल्यार पर्वतांतलो भायर सोरता दोंगर. सगल्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराक गितां गायतलो, जीव आसोसर म्हज्या देवाक मंजूल नाद रचून काडटलो. जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोश, तशींच हीं म्हजीं उतरां ताका संतोश दिवं. पातकी मनशांक संवसारांतलीं नपयत जावं, नश्टीं मनशां ह्या फुडें नाच जावं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर.